भाजपने पुढील निवडणुकीकडे लक्ष ठेवून कायद्यांमध्ये बदल करून घेतले आहे। या निवडणूक वर्षात त्यांना लूट मारायची आहे। हा सरकार पुन्हा सत्तेवर येऊ नये म्हणून आम्ही गोवा फॉरवर्डच्या आमदार प्रतिनिधींनी श्री देव बोडगेश्वराकडे साकडे घातले आहे व यापूर्वी साथ दिल्याबद्दल माफीही मागितली आहे। राज्यात भाजपची दिवसेंदिवस लूटमार चालली आहे। भाजप बरोबर युती सोडाच संबंधही ठेवणार नाही अशी माहिती गोवा फॉरवर्डचे प्रमुख तथा आमदार विजय सरदेसाई यांनी म्हापसा येथे पत्रकारांशी बोलताना सांगितले। संपन्न झाले अधिवेशनात पळयलेलें की या भ्रष्टाचारी जनता पार्टीचे सरकार कायदे आनी जे कितें करूंक जाय सगळे मेकॅनिझम्स काबार करून चोरपाक आपलो रस्तो फुडें मोकळो उरचो म्हणून कायद्यान दुरुस्ती हाडल्या। लोक आयुक्ताचे इन्स्टिट्यूशन आहा तें काबार केलां। पळोवपाक गेलें जाल्यार हे इलेक्शन वर्सांत तांकां लूट मारपाची आहा आनी असल्या सरकाराक केन्नाच डिरेक्टली ऑर इनडिरेक्टली आमचे खातीर ते येवचे न्ही आनी हाजे पयलीं ते आमच्या खातीर आयिल्ले आहा। सो एक भशेन आमी देवा कडेन माफी मागल्या, चड करून आमी 3 जाणांनी मागल्या आनी फुडें जे आमचे बरोबर आसात ते आमी तांचे बरोबर कसलोच संबंद दवरुचे ना। ही एक क्लॅरिटी दिवपा खातीर आमकां दिसता की जे भशेन ते चोरूंक लागल्या ते खरेंच इलेक्शन वर्सूच आनी दिसान दीस खंयचोच एकूय दीस असो वेस्ट करून फावना। लोक विरोधी म्हणून जे किरणान म्हणलां हें सारकें, कित्याक खूब जे काय काल प्रस्ताव हाडले ते खरेंच लोक विरोधी आहा। पब्लीक सेंटिमेंट म्हणटा ते एक कडेन तांकां दिसता, दुसरे कडेन तांकां दिसना। कोळसो म्हणटा तो सगळ्यांक नाका तो तांकां जाय। हें सगळें पळोवन जर गेलें जाल्यार असलो सरकार गोंयकारांक आसप म्हणल्यार ती गोंयकारांचेर एक श्राप आनी हो श्राप आसूंक दिवचो न्ही आनी आमचे खातीर तरी तांकां हो श्राप पडचो न्ही हें आमी एक संकल्प करपा खातीर आज आमी आयिल्ले। देवा कडेन आमी आशिर्वाद मागला, देवाचे आमी पेसांव मागला इतल्याच खातीर, कित्याक आमी आतां जे फुडें सरल्यात ती एक टीम गोवा म्हणून आमी फुडें सरूंक सोदतात। आमी जे कोण ज्यो कोण शक्ती आहात ज्यो ह्या करप्ट आनी कम्युनल सरकाराक घरा धाडूंक सोदतात तांचे कडेन आमी एक भशेन वचून काल जे भशेन आमी एसेंब्लीन भितर केलां त्या एसेंब्लीचे भायरूय करूंक आमी सोदतात। हाज्या आयच्याच पयले दिसाक आमी हे सुरवात केल्या। आमचे सायडींतल्यान ऑन अवर ओन फ्री वील, कोणें सांगून न्ही पूण ऑन अवर ओन फ्री वील वी आर गेटिंग कमिटेड टू एन अलायन्स ऑफ द पीपल वीच वी कॉल टीम गोवा अगेन्स्ट द टीम BJP टू सेव गोवा नाव। सो हें करपा खातीर आमी ना येवची न्ही आनी आयल्यार कितें जाता ताजें बी म्हाका दिसता किरणान सांगिल्लें। जे कोण आयल्यात ते आमी फुडें घालतात, तांकां निवडून आमदार करतात। आमचो सगळ्यांचो कलेक्टीव कमिटमेंट हो म्हजो एकट्याचो कमिटमेंट न्ही, हो लेजिस्लेचर पार्टीचोच कमिटमेंट, आमच्या पार्टीचो कमिटमेंट। आमकां खऱ्यांनी दिसता की जें आज चल्लां ते दिसांनी 2017 अशी सिच्युएशन नाशिल्ली। तुमी गोंयच्या इतिहासान न्ही देशाच्या इतिहासान अशे कायदे काल बदलल्या त्या भशेन खंयच तुका दिश्टी पडूंक मेळचें ना। हें जें चल्लां ही फकाणां चल्ल्या आनी पॅन्डेमिकाच्या नांवान सरकाराक स्वार्थ फुटलो आनी सरकार लूट मारता आनी गोंयच्या जनतेचेर माड्डोवन फुडें वचपाक सोदता। हें असले सरकाराक हाडप म्हणल्यार खरेंच आमचेरूय एक म्हणल्यार आमकां एक तें श्राप कशें आसूंक शकता तें आमी परतें केन्नाच घेवचें ना। हो आमी कमिटमेंट दिता, आमकां कोण विसरना, आमी कमिटमेंट दिता आनी हें आमी फॉलो joint opposition together. Will this translate into an alliance in the elections? See, the people of Goa want that forces inimical to the anti-people government of the BJP should unite as Team Goa against the Team BJP. Team BJP is supported by Adani, by Jindal and by all the powers that which are ruling the roost in the country. So when this popular sentiment is there that people should unite, we feel this sentiment is not only in the house, it is also outside the house. We should respect that sentiment. In keeping with that sentiment, I am continuously repeating this term Team Goa. I feel that this is the first step towards us trying to create an alliance. We have made it very amply clear that we want to join hands with everyone
who's committed to fight the BJP. Who's committed to fight the BJP. We have no strings attached to it. So anybody and everybody who wants to work together to relieve the goings of this government are free to work with us. But that should not come with any strings. मंडळाचो leader ताणें म्हणलां की he cannot rule it out. हांव हें म्हणीत आहां. सो म्हाका दिसता मडगांव जावपाक बरें आहा. पूण मडगांवां जावप इज नॉट अ व्हेरी बीग सिग्निफिकंट डेव्हलपमेंट. मडगांवां जाल्यार पसून आमी तशें हाजे पयलीं बी काम केल्लें आहा बरोबर. आमचें रिलेशनूय बरें आहा. पूण हें सगळें गोंयभर वचपाक जाय. मडगांवांत जावन फावना. दुसरे कडेनूय वचपाक जाय. आनी जे BJP डिवायड एंड रूल करता इन्क्लुडींग NGO कडेन पसून हांवें म्हणून तें गोंयकार एक पावल एकचाराचें म्हणून तें हांवें मुद्दाम काल तेंचें रिफरन्स केलां. देव मेड अ अम्ब्रेला ऑर्गनायझेशन ऑफ NGOs कमिंग टुगेदर. तातूंत NGOनी पसून तो एकलो एक सायडीन वता दुसरो दुसरे सायडीन वता. दोगांकूय एकूच वस्त जाय आसता. सो सगळ्यांचो एकवट जावचो हो सगळ्यांचे म्हाका दिसता इंट्रस्टान आहा सगळ्यां. आनी ताजे खातीर तें करपाक इन एनी वीच वे वी कॅन बी अ कॅटलिस्ट for things to actually take final shape. They are in a stage of transition. We wish them well that they have this transition completed as quickly as possible. Because one has to get ready. It is not only Congress, but all parties have to be ready for the fight. I have yesterday been very active in the assembly at 2:30 till 2:30 in the night. I am ready here in the afternoon in distant Mapsa. So we got to be on the ground. And it's not going to be easy. We are fighting a very big combination of money and muscle power and a government which is reckless. I think गेंड्याची कात पासून मातशी मोव आसतली. हे सरकाराची कात आमच्या स्टेट एनिमला बरोच दाट करचें पडटलें. काँग्रेसीचें जें कितें करूंक जाय तांकां दे हॅव टू डू थिंग्स फास्ट. कित्याक लोक कोणाक रावचे ना. तातूंत नवे पक्ष तयार जाल्ले आहा. तांकां तांचो रिमोट कंट्रोल खंय आहा तो सगळ्यांक खबर आहा. सो यू वील हॅव टू कंटेंट विथ स्टील अ डिविजन. सो इवन इफ वी कम टुगेदर वी हॅव टू कंटेंट विथ दॅट. सो दीस इज नॉट गोइंग टू बी एन इजी फायट. इट्स अ फायट अगेन्स्ट एंड दे हॅव रॉब्ड सो मच that they somehow want the government. What they said yesterday, what does Cabral keep saying? I don't know whether I am going to be there, but the BJP is going to be there. म्हणटा कितें तेकाणी इतली भानगडी केल्या तांकां सरकारान कशें तरी रावप हें तांचें गरजेचें. नाजाल्यार ते भितर वचपाच्यो खबरो आहा तांच्यो. सो अशे सिच्युएशनान दे वील डू एवरीथींग एंड एनीथींग टू डिवायड अस एंड वी शूड डू एवरीथींग एंड एनीथींग टू युनाइट. वी आर टॉकिंग ऑलमोस्ट अ year before the elections if there is no mid-term poll. So any pre-poll alliance that happens, I am giving you a word in front of Dev Bodhgeshwar that we will bring the alliance here. We will bring the alliance to Old Goa and take a commitment from people not to associate with the BJP. This is going to be a public commitment. Nothing of this sort has ever happened in India, in Goa. We will try to do it here. Every person who is contesting is going to stay in Goa. He is not going to run away from Goa. He is going to be answerable to God. Nobody is an atheist who is contesting election. So we are bound by our social obligations and we will keep bind them further with such type of mechanisms. One final question. Do you expect mid-term poll? See, going by the Zilla Parishad results, there was a tendency, there was a feeling that they could go for it. Going by the assembly yesterday, I don't think they can go for an election. Today, if you have an opinion poll, even an online opinion poll, they will not even able to get passing marks. This is what I'm sure. So I was the architect of this government असं म्हणून क्लेम करता. ताजेर एक बिझनेसमॅन चढप स्टेटमेंट काढून almost amounting to a breach because when the session is on, MLAs have got certain privileges, one of which is the privilege to speak. ताजेर परते ताका रिप्लाय दिवप हें जें डेरिंग येता, this alone is symptomatic of chronic capitalist entering into Goa's every scene. काल हांवें सांगिल्लें आहा की मोटरसायकल पायलट म्हणून जो आहा ताका रिप्लेस करपाक उबर मोटो म्हणून येवपाक लागिल्लें. म्हळ्यार अशें सगळ्या कडेन गोंयकाराक नाच करून भायल्यांक हाडप, जे भायले हांची वोट बँक जातली हें तांचें तकलें ना. सो अशें हातून वायट दिसता की मायकल लोबो हॅज ऑल्सो टू फेस लॉट ऑफ हें. आनी मायकलाक जर सेल्फ रिस्पेक्ट आहा आनी मायकल जर हे देवा फुडें येवपी जाल्यार मायकलांनी डिसिजन बेगीन घेवंक जाय.
तुम्ही कितें म्हणपाक सोदता मोपाक म्हाका दिसता त्या भशेन 1 कोटी जमीन एक्वायर करून 40 लाख स्क्वेअर मिटरांचो एअरपोर्ट येता. एक्सेस रोडाक जमीन एक्वायर जाल्यार परती एक्वायर करतात अशें म्हाका दिसता की सगळे एअरपोर्ट अडानी बांदता देशान. हांगाय बी एक लँड बँक तयार करून ती लास्टाक काडून अडानीक दिवप हाजी सुपारी हे सरकारान घेतल्याशी दिसता म्हाका. आनी ताजे खातीर आमचे पक्षाचो जो थंयचो कॅन्डिडेट आहा एडवोकेट जितेंद्र गांवकर ताणें लोकांक थंय ऑर्गनायज करून जें एज्युकेशन स्टार्ट केलें ताका ताणें अरेस्ट केला आनी ताजे खातीर ताका हें दिसाचें जें कितें तें प्रेजेंट रावप आसता पळय तें हजेरी लावची पडटा ती हजेरी लावपाक ताजे खातीर तो आज हांगा पावूंक शकलो ना. हांव मोपाच्या लोकां बरोबर आहा हे सद्या